गुड आफ्टरनून गाइस, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो व्लॉग म्हणजे एक बारीकशी रेसिपी करतला ही म्हणजे एव्हरी सीझन करता आणि म्हटलं आता करतलेच सो तुमच्या मुखार शेअर करतला. इझी हा आणि माझ्या तरेन म्हणजे हांव कशें करता तशें ते खावपाक सारकी बरें जाता आणि इझी वे हा कांयच हे ना, झटझट जाता आणि खावपाकूय रुची करता. आज हांव करतलें सीझनल आमचे आतां. सो आतां सगळ्यांगेर चल्ला आसतलें घोटांचे सांसव. आमी तर सांसव म्हणटा, म्हणजे आमल्यांचे सांसव. अर्द्यान घोटां म्हणटा, अर्द्यान ते करता पण कडी म्हणटा, बेश्टी खुबशीं जाणां चटणी म्हणटा. पयलींसून आमी सांसव म्हणटा, खूब जाण चटणी म्हणटा. कोणाक सांसव बिसव हे खबर नासतना सो मोस्टली चटणी. सो चटणी करतले हांवें आयज. सो ते पळोवंक शकता तुमी कितले हांवें व्हडलो तोप हांव इतले भरून म्हाका एक कोणान दिला. सो आज आयज करतले सगळें इतले करचे ना, थोडेच घेतली आणि खंयची जी बरी बरी आहा ती पळोवन म्हाका घेवपाक जाय. सगळी बरी धुवन घेता आनी सोलून घेवपाक जाय एका. सो ही म्हाका दिला मुद्दाम सकाळचे आमगे ते हे करून घेता सुनंदा. सो तेंचे ते म्हणजे खूब झाड आहा तशें, म्हणजे झाडाचे खूब पडटा. ते म्हाका एक दीस विचारलें तूं सांसव बी करतात न्हू बरें, तुका हाडूं तूं करतलें? ऑफकोर्स हाडटा म्हणलें. लास्ट इयर जिजून बीन हाडले तेन्ना केलें मोट्याची. तेज्या पयल्या वर्स मायल्या थंय गेल्ली तेन्ना सगळे काडलेले वेचून हाडले सगळ्यांनी मायनी थोडे दिल्ली. सो तेन्ना केलें. सो आज म्हटल्यार त्या दिसाचो करया. मायल्या थंय बीन पावूंकूच ना आमी, नाल्यार हाडटा जालें. हे सोलून घेता आनी मस्त पिका आमटीक सांसव करया आनी मागीर सगळ्यांक हो न्यू व्लॉग न्हू हांव हो व्हिडिओ आहा रेसिपीचो न्हू मुद्दाम तुमी एंड पार्ट पळया. हांव एंड पार्ट सगळ्यांचे हे घेतले, रिव्यू घेतले, सगळ्यांक प्लेटींग घालून दितालें आनी खाता. कोणाक आवडलें कोणाक आवडना तें पळोवया आनी कशें लागता तें सगळ्यांचें पळोवया. मागीर कशें आमी जेवण बीन जाली मोखी बाय न्हिदला म्हणून म्हटल्यार हे करया. सो चल हे धुवन घेता आनी स्टार्ट करया प्रोसेस. सोयाबीन म्हाका जाय तितलीच न्हू बरीशी धुवन घेतली. देठ बीन काडला तेही सोलपाक जाय. सो तेज्या पयलीं म्हटल्यार हांवें कितें कितें घेतला पळय तें तुमकां सगळें दाखयतलें आनी मागीर सगळें स्टार्ट करतलें. असो हांवें एक नाल्लाची सोय घेतला मिडियम सायज. तुमकां कशें कितें तुमचे आमले कितले आहा, तुमकां कशें ग्रेवी कशें चड जाय कमी जाय सुकें जाय तेजेर तुमी घालूंक शकता. आनी एक मिडियम सायजचो हांवें कांदो बारीक कट करून घेतला. हे तुमकां ऑप्शनल आहा, कांदो घालना जाल्यार सुद्दां चलता. हांव केन्ना घालता केन्ना घालना. थोडेसो कढीपत्ता, एक हांवें हांगा 7-8 हे घेतला मिरयां घेतला, ब्लॅक पेपर, गोडाचो पावडर घेतला. सो हेज्या जाग्यार तुमी गोड किसून घेवंक शकता. सो गोडूय आसलें म्हाजे कडेन सो हांवें होच पावडर घेतला. तो सद्या रेड चिली पावडर, हल्दी पावडर, सॉल्ट, मस्टर्ड सीड्स हे मेन तुमकां सांसवांक. हे हांव चड घालता सांसव म्हणून. थोड्योश्यो मेथी घेतल्या दाणे. सो हे हांव केन्ना मेथी यूज करता केन्ना घालना. सो ह्या टायमार हांव यूज करतलें आनी कशें करतलें तें तुमकां दाखयता प्रोसेस कसो केन्ना घालपाचें तें. आनी हिंग पावडराच्या जाग्यार खडा हिंग घातल्यार आनीक चड बरें जाता. सो हे सगळें घेतलें हांगासर. सगळें सामान तुमकां दाखयलें कितें कितें लागतलें तें सांसवाचें. सो पयलीं आमल्यो सोलून घेता आनी मागीर फुडलो हे सगळें वाटपाचें करपाचें सगळें प्रोसेस करया. सो हेच मेन सोलपाचें करपाचें तेका टायम वयता. सो हे करून घेता. हांवें न्हू म्हणजे एवरी सिजनान करता पण डिफरंट टायप म्हणजे मातशें वेगवेगळें करून दाखयता तुमकां. सो आज हे करतलें हांव ते मेथयो घालून. सो हे मेथीचे दाणे. सो चडशे मेथीचे दाणे घालना तशें आसता. सो डिपेंड करता आवडटा हांव पण हे घालतकीर न्हू आनी मातशी टेस्टूय बरी येता, खावपाक मस्त लागता. सो हे पळय हांगासर म्हाजे कडेन हेवूय गोड आसले. सो हांव खिसून म्हाज्या कडेन हे अवेलेबल आसलो गोडाचो पावडर. सो गोडाचो पावडर घेता. हो गोड आहा न्हू हेजे तुमी खिसून हे घालूंक शकता. हेजो मातसो कलर मातसो बरो जाता आनी हो पावडरान मातसो तुमकां न्हू कलर मातसो काळसर ब्रावनीश कहो मारता की गोडाचो पावडर आनी हो डार्क ब्रावन कसो आहा त्या खातीर. पूण हांव सद्या होच यूज करतलो आतां. हितून मातशें एक्चुली बरें जाता एक खिसपाक वाज. सो गोडाचो पावडर यूज केला मातशें डार्क ब्रावन जातलें. हेजे हितून मातसो येलोईश बरें जाता. सो गोडसान सेम जाता, डिपेंड तुमकां कशें कितें तें. सो सगळ्यांक पयलीं आतां करया हेका सोलपाचें काम. सो सोलून घेवया सगळ्यो. सो बऱ्यो बऱ्यो आहा तितल्यो घेतल्या सगळ्यांक. पयलीं बऱ्यो अशें सोलून घेता. आनी हेजें कितें आहा म्हणजे तुमकां डिपेंड आमले थोडे गोड आसता तेन्ना मागीर तुमी गोड मातशें कमी घालपाचें. हे आमल्यो गोटा मातशें आमट कशें आसता ना मागीर तुमकां डिपेंड मातशें गोड तिखट जाय कशें तें तेन्ना मातशें गोड चड घालप गोड. आनी समज तिखट जाल्यार मिरची पावडर चड घालपाक जाय, गोड मातशें कमी घालूंक जाय. सो कशें आमट गोड अशी घोटां अर्दी गोड आसता तेन्ना मातशें मागीर गोड कमी घालून मिरची पावडर घालपाचो. ही म्हाका दिसता न्हू आमटशी दिसता कित्याक हेजो कलरूच पळोवन कळटा आमकां आमट कशें आसतलें. पळया तरी सुद्दां मातशें हेजेर पळयता. आरे देवा सारकी हे काय लागता कितें म्हणटाले ते तोंड कशें लागता. पण बाकीचें आतां मिक्स आसतली दुसऱ्या झाडाची बिराची खबर ना. सगळी घोटां पयलीं सोलून घेता. यम्मी. चल हे मातशें ऑरेंज आहा मातशें पिकेशें दिसता. आम्याचें करूंक शकता तुमी, तोरांचें करूंक शकता.
सासव खूप टायपचे जाता. सो आता सीझन म्हणजे सगळ्यांचे आमलेट असतले, आमल्याचे करपाचे. सिटीनी चडशे गावना, गाव मागीर येतना घेवपाचे. पॅन्जी मार्केटान बीन सारखे खूबशे असता आमले आता. म्हापसा नाल्यार पॅन्जी हितून लोकल आमच्या मार्केटान, ओल्ड मार्केटान खूब जाणां घेवन बसता आमल्यो. बरो ज्युसी आहा पूण या म्हाका फटाफट करपाक जाय. भायर उठत जाल्यार न्हू सासवय करून दिवचें ना आनी कांय करून दिवचें ना. पण इजी प्रोसेस आहा, रोखडेंच जातलें. आनी तुमी हे सासव अशें सोलून हे गोडाक सोडली न्हू, मीठ आनी गोड मातशें लावन दवरलें न्हू आनी बी बरें लागता. इतल्या टायम मातशें उरता जाल्यार मातशें मॅरिनेशन बरें जाता तेका. गोड आनी मीठ बीन मातशें बरें लागता. सो हांव मातसोच लायतलें म्हणजे वांटून घेता तोपर्यंत तितलें दवर. आनी टायम नायत म्हाका सद्या लावन दवरतलें आसलें. सकाळचें करता म्हटल्यार सकाळचें म्हाका टायमूच गावलें ना बायच्या खातीर. आतां बाय न्हिदला म्हटल्यार थोड्यांना दनपारां मागीर जेवपाकूच करतलें आसलें. हें आतां सांजचें तांकां टेस्ट करपाक दिता. रातचें जेयता खाता जाल्यार अर्द्याना खावपाक बरें लागता जेयता आसतना. अर्द्याना बेश्टें खावपाकूय बरें लागता. म्हाका आतां हें न्हू जेयताना न्हू बेश्टें खावपाक आवडटा. सो जालें हें सगळें करून घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां राव. सो हे पळय आमच्या हांगा आमचें सोलून रेडी आहा. आतां प्रोसेस नेक्स्ट करुया. सो हेका पयलीं सोयाबीन वाटच्या पयलीं हेका पयलीं मॅरिनेशन करून दवरुया, मीठ लावन दवरुया. सो सॉल्ट कशें तुमकां एज पर टेस्ट. सो बरें लावन घेता आनी गोडाचो पिठो घेतला सद्या तें. गोड बरें लावन घेता कित्याक ह्यो आमल्यो आहा पळय त्यो गोड आनी थोड्यो हेवूय आहा आमट्यो मिक्स आहा. सो म्हाका कशें जाय गोडसाण तशें हांव घालून घेता की मागीर तिखसाण जाय तशें तिखट करतलें. आमट तीख गोड मातशें बरें लागता. ससव चटणी कितें म्हणटा तें तुमचें. लावन घेतला हांवें म्हाका जाय तितलो. बरें मिक्स करून घेता. बरें मॅरिनेशन जावपाक जाय. मीठ आनी हे आमचें गोडात बरें मॅरिनेट जालें की आनी बरें लागतलें. आमट आहा न्हू थोड्यो हे आमची गोडा तांकां बरें गोड आमट जातल्यो. सो म्हाज्या फाटल्यान न्हू कॅमेरामॅन आहा पळय ताका रोज सोडली आमल्यांक कोण आसतलो कॅमेरामॅन म्हाजो आयचो सांगा पळय तुमी कमेंट करा. ताका मातशें न्हू तोंडान रूच येयली आमट तीख म्हटलें म्हणून, आमट गोड म्हटलें म्हणून नो हय आवाज करूंक जायना हांव तेका मुद्दाम. तुमी कमेंट करा. म्हाजो व्हिडिओग्राफर कोण आयचो, व्हिडिओग्राफर कॅमेरामॅन म्हाजो आयचो. सद्या हांव रेसिपी करता हांवूच अशें शूट करता पूण आयज आसलो म्हणून म्हटलें चल शूट करता. सो जालें हांगा मॅरिनेशन करून दवरलां हांवें. मीठ आनी गोड लावन दवरलां एका सायडीक दवरता आनी फुडलो प्रोसेस करुया. चलो बारीकशें पॅन दवरलां. सो ह्यो मेथयेचे दाणे आहा पळय ते हांव हलकेशे बेश्टे रोस्ट करून घेतले, बेश्टे भाजून घेतले हलकेशे. काळे करपाक जायना बेश्टे, मातशें पॉपअप जायसर मातशें. चड काळे केल्यार मागीर कोडूसाण लागतले ते. अशें करून घालता जाल्यार बरें जाता. नाजाल्यार तुमी डायरेक्ट सुद्दां 1-2-4 घालूंकय शकता. पण ते मदीं मदीं खाता पळय तेन्ना मागीर मातशें कडसाण कशी लागतली त्या खातीर. तेका हांव मातशें रोस्ट करून घालता. सो जालें पॉपअप जाता हे पळय. पॉपअप जावन सगळें उसोन वयतल्यो. सो हांव काडटा म्हाज्या हितून. सो ह्यो मातश्यो न्हू कुटून घेता बेश्ट्यो हलक्योश्यो. मातशें मोठो मोठोच कुटून घेता. असं मेथयेचो कूट करून घेतलो सायडीक दवरता. आनी आतां नेक्स्ट प्रोसेस हेका ग्रायंड करपाक जाय. सो ग्रायंडींग म्हणजे हेजेरूच आहा. सो मी ग्रेवी चड कशी जाय न्हू जाल्यार तुमी चड उदक घालून मातशें बारीक करूंक शकता. म्हाका ही सारकी सुकी चटणी कशी जाय. सो मुद्दम अर्द्यान चटणीच म्हणटा हेजी. सो चटणी कशें सुकें कशें करतलें हांव. चड अशें पातळ करचें ना, मोठी धरधरीत वाडटलें हांव हेका. सो हेका हांव ही घालून घेता. सो हांव मिक्सरान सोय घातली. आतां ही 6-7 मिरी आहा ती घालून घेता ग्रायंड करता आसतना. अशी उदक घालता, चड घालना मातशें घालतलें की म्हाका धरधरीत आनी मोठीच वांटूंक जाय म्हणून. सो पुरोयता तेजे ही आतां मोठीशी मातशें वांटून घालता. हितून हांव कांयच घालचें ना, फक्त सोय 7-8 मिरयां घातला आनी मातशें उदक घातला. सो हे ग्रायंड करून घेता. सारकी बारीक करचें ना, चडूय सारकी मोठी न्हू, सुकी मातशी चटणी कशी. हांगासर म्हजें मेन तें जालें आहा वांटून घेतलेलें हांवें. चडूय अशी बारीकूय करूं ना चड मोठी करूं ना, धरधरीत वांटून घेतला. सो हें जालें. हे पळय हांवें अशें पातळूय हें करूं ना आनी चड सुकी वांटून ना, धरधरीतशें हें केलां, मातशी मोठीच कशी वांटून घेतला. सो जाली हांगासर म्हजें हें मेन काम जालें हें आनी हें जें मेन काम. सो आतां बारीकसो प्रोसेस फकत फोडणी दिवपाची. तेका सासवा घालून फोडणी तेकाच सासव. सो हे आतां बारीकसो हें आहा फकत तडका दिवपाक जाय. आनी मेन कितें तडका तुजो बरो जावपाक जाय जाल्यार तुजें सांसव बरें लागता. म्हणजे चटणी हेजेरूच तुजें मेन तडकाचें कसो दिवपाचो कितें तें. आनी हांव मेन कितें करतना सांसव करतना सांसवां खूब मारून दिता. सो ते सांसवाच दिसता म्हज्या हेका तोरांच्या हेका. तोरां जावं आमल्यो जावं गोडा अशें कितें म्हणटा तें आंब्यांच्या हेका बीन. सो हें मेन म्हाजें
सो झालं कढाई दवरला हांवें करपाक. चल प्रोसेस स्टार्ट करूया आतां. थोडेंशें तेल तडका मारपाक बरें गरम जावनी बेगीन गरम जा रे. सो कढीपत्ता न्हू म्हाजेर थोडोच आसलो तोच यूज करता आनी बरें मोठी पानांनी बरें आसलें. हे पण बारीक आहा पानां आनी इल्लो आहा पण वास मातसो झणझणीत येता. सारको 2-4 पानां सुद्दां घातल्यार बरो वास मार. सांग आसा म्हाजें तेल गरम जालें. सो तातूंत नेक्स्ट घालता इतली हांवें घेतला पळय इतली सगळी सांसवां घालतलें हांव हितून. सो कवर करून घेयना काबाळ जातली म्हाजी सगळी सांसवां घालता. सो तातूंत घालता नेक्स्ट घालता हांव म्हाजे मेथीचे दाणे, हिंग पावडर आणि कढीपत्ता मिक्स करून घेता येता. बरें सामकें झणझणीत वास येयलो सगळो हेजो मेथयेचो आनी सांसवांचे हेजो बीन. सो ती सांसवां पळय उसोन काबाळ जाली. सो आतां हितून घालता हो कांदो बारीक कट करून. हो कांदो ऑप्शनल हा, तुमी कांदो जाय जाल्यार सुद्दां घालूंक शकता नाल्यार स्कीप करूंक शकता. पण हे घातल्यार म्हणजे चवथीक बीन करता पळय गणपतीक आमी तेन्ना काय घालूंक शकना कितें पुजा टायमार बीन घालूंक शकना तुमी. सो नॉर्मल तुमी घातल्यार आनीक मातसो टेस्टूय बरो येता. सो घालया कांदे बरो तळसून घेता. सो अर्द्याक तांबड्या मिरसांगेचे तिखसाण चड आवडना. सो नाजाल्यार तुमी समज तशें आवडना न्हू तर जेन्ना मिरची पावडर बीन भाजी कितें कमी घालता. सो ते कमी घालून तुमकां समज तिखसाणूच जाय जाल्यार ग्रीन चिली तुमी 2 न्हू आतां कांदो घालतकीर 2-4 ग्रीन चिली कट करून उब्यो लांब कट करून तुमी घालूंक शकता. सो ताजी तिखसाण मातशी गावपाक जाल्यार मातसो कांदो फ्राय जाता. बरो तळसून घेता कांदो फ्राय जाता न्हू तेन्ना तितून हांव इल्लेश मातशें हेका मीठ मारलां पूण हेका न्हू मातशें मीठ घालून घेता कांदो घालता तेन्ना. सो कांदो न्हू असो बेगीनच फ्राय जाता आनी बरो फुलोन येता मातसो. कांदो हांगा म्हाजो फ्राय जाल्लो आहा. सो आतां नेक्स्ट घालता हितून ही म्हाजी आंबल्यो सगळो बरो ज्यूस हे जाला आतां बरें मिक्स करून घेता. गोडाचो बरो ज्यूस सुटता आनी मिठाचो बीन बरेंशें मातशें वगत जालें तरी सुद्दां मॅरिनेट हेका मातशें वगत न्हू कवर करून दवरता 5 मिनटां खातीर. मातशें वगत हें जावन दी तें बरें ताका मॅरिनेशन जावन दी. सांसव थोडे दवरलेले घोटां मातशें फ्री हें जावपाक. सो बरो वास येयलो मातशें बरें हें जालें खूब जालें तितून तेजे ज्युसान गोडाच्या जालें. हितून आतां फायनली घालता वाटलेली सोय सगळी घालून घेता. सोय सगळी घातली हांवें. आतां हितून घालता हळदी पावडर म्हाका जाय तितलो हळदी पावडर घालता आनी तिखटसाण जाय तितली मिरची पावडर आनी हें आतां सगळें बरें मिक्स करून घेता. सगळें बरें मिक्सचर सगळें जावनी सगळें लागोनी बरें सोयेक हळदी पावडर मिरची पावडर बीन सगळें मिक्स लागोनी हेका. अशें चोडी ग्रेवी घेवन आनी चड असो ज्यूस वो आतां न्हू बरो खतखतयलो की आनी मातसो ड्राय जातलें आनी बरो कलरूय येतलो. हळदी पावडर बीन आतांच घातला आनी हांव वाट तेन्ना बीन केन्ना घालना. सो म्हाज्या स्टायला हांव अशें करता. सो आतां मातशें धवे कशें दिसताय आतां सगळें बरो कलर सुट्टलो हेका आनी गोटाय बरी ज्यूसी आसली. सो बरें हें जालां हेजें ज्यूस सुट्टोन. सो हेका आतां मातशें बरें मॅरिनेट करून दवरता. तुमकां आनीक जाय मीठ बीन जाल्यार घालूंक शकता. सो हांवें उदक घातलेलें. सो हेका आतां कूक करपाक मातशें ड्राय जावपाक जाय. सो कवर करून घेता आनी हे तुमचें मातशें शकता सांसव रेडी. सो ही आसली म्हाजी रेसिपी बारीकशी इजी आनी टेस्टीक जाता तशी. तुमी कशी डिफरंट टायप करता कशें कांय आयडिया ना. ही म्हाज्या स्टायलान तुमी मुद्दम ट्राय करून पळया आनी कशी लागता तें सांगा मागीर. इजी आहा आनी बरी लागता आंबट. सो तुमी गोड कितले घालपाचें कितले तुमचे आमले आहा गोड आहा आंबट आहा तिखट कशें जाय ते एज पर तुमचे टेस्ट तुमी यूज करूंक शकता घालून. सो जालें हें मातसो खतखतो की मातशें ड्राय करतलें आनी रेडी जातलें मागीर सांसव. सो फायनली हांगासर जालें म्हाजें. चड आनीक सुकयचें ना मातशी अशी ग्रेवी ती चटणी खावपाकूच न्हू बोटांनी चाखूनूच न्हू टेस्ट मातशी वेगळीच आसता खावपाची. सो बरें लागता तशें. सो आनीक ड्राय करचें ना. तुमकां समज तशें जाय जाल्यार तुमी आनीक मातशें ड्राय करूंक शकता पूण कवर करप ना. ड्राय करपाक जाय जाल्यार तुमकां ओपन करून दवरचें पडटलें. कवर करून दवरल्यार आनीक तेजें उदक सुट्टलें कित्याक तितून गोड हें तें सगळें आसता न्हू. सो आनीक मातशें उदक हें जातलें. सो जालें म्हाजें ऑलमोस्ट डन जालें. हांव आतां हेंच बंद करता ही ग्रेवी बोटांनी चाखूपाकूच मातशी मजा आसता. हें खावपा जाय की ही चटणी उरता पळय ही ग्रेवी तीच खाता सगळ्यांना आमी चाखोन. सो जालें म्हाजें हांगासर सांसव रेडी. यम्मी सांसव रेडी. सो हें तर म्हाजें रेडी तर सांसव. आजून व्लॉग म्हणजे हो व्हिडिओ आजून एंड जावना. सो आज फीडबॅक रिव्यू ना
हांव लायनीक बसयतले आई सध्या ना. आई देवान गेला ती तर सांजचे पळोवया. मम्मी शंकर आदी आहा फ्रांसीस तांकां बसयता. कोण आहा तांकां कम्फर्टेबल विडीन खातली ते तांकां दिता आनी टेस्ट करून पळोवन तांकां तुमकांय कळटलें कशें जालां तें म्हणजे सासव. सो ते खातकीर तुमकां रियल फीडबॅक सारकी गावतली सासवाची. सो आज मजा करूया रातचें कशें कितें पळोवया तेंचें. सांजचें ना म्हणजे शंकर मेळटलें की मागीर एक 7-8 पळोवया. सो चल हांव फ्रेशअप जावन येता. बाय अजून उठोना. बाय न्हिदला तशें हांव न्हांवन येता. सो गॅस बंद करता जालें रेडी म्हाजें. सो हे पळय मिकू रातचे खंय गेले पळय भोंवपा. आत्तां येयला आनी आपूण सांगता येयला म्हणून. हे पळय आनी हांवें ते सासव केले. फ्रांसीस बीन जेयलो. सो तेजो फ्रेंड आसले सो तो जेयले तेंचे म्हाका यादूच ना विचारपाक. मम्मी बीन जेयली. मम्मीन हें खावना ती म्हणलें आतां रातचें आपूण खायना. इल्लीशी ग्रेवीच खाल्लें. हांवूय जेवलें. आनी हे दोगांय मुवीक गेल्ले पळय शंकरान आदी आत्तां येयल्या तेंचो रिव्यू पळोवया कसो. हे पळय दोगांय बसला खावपाक. कशें जालां रे? सारकें सांगा खरेंच सांगा. बरें जालां काय बेश्टें सांगता? 4-5 गांव काही दिसता. खा बरें तर पक्या. हां अच्छा ग्रेवी अच्छा आदी को खाता पळय पाड्ड्याक तासोन